आमी आयज एअरपोर्ट पी आयक मेळपाक गेल्ले लॉ अँड ऑर्डर अरुण बाकरे सराक कितें हांगासर एकूच इश्यू आसलो टावटांचो जे टावटींग जाल्ल्या कारणान आमकां हांगा बिजनसाक खूब इफेक्ट जाता आनी बिजनसाक इफेक्ट जाता हेतून खूब जाण आमी 350 लोक आसा 350 लोकांक आमचे मेंबर आसा ड्रायव्हर आहा तेंची फॅमिली आमी आमच्या गाडयांचेर डिपेंड आसा आनी आमी ज्या प्रमाणे आमचो धंदो चलता आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक रॉयल्टी GST कावंटर रेंट हे आमचे ऑफिशियली कितें आहा ते आमी फारीक करता आमी इतले आसान सुद्दां टावटींग इश्यू हो क्लियर जायना हेच्या पयलीं टावटींग इश्यू भरपूर जातालो टावटींग इश्यू इतलो जातालो कितें आमच्या अक्षतांक कमिटी मेंबरांक सुद्दां टावट्सांनी मारलेले आसा आनी ते इतली व्हडली झगडी जाल्ली कितें त्या टायमाचेर कोणाचो जीव सुद्दां वचपाक शकता आसलो तेज्या उपरांत आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक मिटींग कॉल आउट केल्ली डिवायसटी आसलो दोनूय PI आसले एअरपोर्टाचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन तांकां सांगलेलें हें ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी हेजेर आमचो गव्हर्मेंट सुद्दां सदांच सांगता की ते टावटींग हें केन्नाच जावपाक जायना आनी आसपाक जायना आनी तेज्या उपरांत मिटींग घेतल्या उपरांत आमकां एअरपोर्टार एक बरो ट्रॅफिक PI येयलो सद्या आतां ते आसा तेज्या उपरांत आमकां बिजनसाक बरो आमकां खंय तरी बिजनस येवपाक लागलो टावटींग बऱ्यांतल्या बऱ्यान कमी जाल्लें आनी आतां ह्या दिसांनी जसो जसो धंदो मातसो वाडटा परत टावटींग वाडपाक लागले आनी आतां सद्याच्या पोजिशनार आमकां धंदो ना 2 नाल्यार 1 ट्रीप जाता ते बी बरें सकाळसून सकाळी मनीस येतलो सांजचो सुट्टा हांगासर आनी आतां सांजच्या टायमाचेर जे टावटींग जाता पळय सांजचे 7च्या उपरांत 7 ते अर्ली मॉर्निंग हे टावटींग इतलें अशें वायट दिसून आहा की ते लोक टावटींग करपाक येता पळय ते सारके कसले धुंदी आसता ते खबर ना सोरो पिवन गांजा ते मनीस इतले डेंजर आसा कितें ते कोणाक मारपाक शकता जिते आनी हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय म्हणून आमी PIक मेळपाक येयल्ले आनी काल सुद्दां आमी PIक मेळ्ळे आनी PIक सांगलेले सर हे बंद जावपाक जाय म्हणून आनी तेज्या खातीर आमी आमचे मेंबर्स ड्रायव्हर आनी सगळी आमची महिला आहा ती बी आमी सराक आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले कितें सर हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी बंद करा म्हणून आमी PI कडेन अपेक्षा दवरून येयल्या की तो आमकां खूब सपोर्ट करतलो आनी आमी तेजेर अपेक्षा दवरून आसा आतां की करतलो सगळें आमचे सारकें आमचे पोटां सारकी भरता एक भाड्याचे आमचे पोटां भरना ड्रायव्हर जोडटलो कितें एक भाडें मारून आनी आमी कितें खातलीं आमची भुरगीं आसा आमचे मिस्टर कोण ना फाटल्यान खावपाक आमकां सो आमचें पोट तेजे हातीन आसा सो आमी आतां अपेक्षा दवरून आसा तेजेरूच तर देव बरें आयज आमचे 350 लोक आमी स्पेशली एक एश्युरन्स घेवपा खातीर आमी पुलीस स्टेशनाचेर एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले म्हणजे आमी आयले कित्याक पोट तिडकीन आयलेले आसा म्हाका दिसता 10 काय 15 फावटी तरी आमी पुलीस स्टेशनाचेर येवन तांकां लेटरां दिवन तांकां सांगून पळयलें आमी इतलेच खातीर आयलेले आसा की जे टाउट्स आसा पळय हे आमकां आमचें जिणें मुश्कील केलेलें आसा तांच्यांनी म्हणजे आमकां एक तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पयलींच्या भशेन बिजनस ना हांगासर आमकां पयलीं 3 तरी मेळटाली जावं 4 तरी मेळटाली आयज आमचे एक मेळपाक मुश्कील जाल्लेलें आसा आनी तुमकां सांगता की आयज जर तांकां जर भाडें मेळना ते म्हणजे तेंचे जिवन मरणाचो प्रश्न आसा आनी ह्या पोट तिडकीन सगळे जाण आयज आयिल्ले आसा की आमकां आयज एश्युरन्स जाय म्हळ्यार जाय तुमकां सांगता की हे टाउट्स म्हणटा पळय टाउट्स आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आख्या गोंयभर टाउट्स आसा पूण ह्या हांगासर टाउट्स कसले ताका आमी स्पेशली नांव दवरलेलें हायजॅकर म्हळ्यार हे भाडी हायजॅक करता PIन सांगलें एनी टायम तुमचें कितें आसात जाल्यार तुमी येयात आनी जे तुमी ग्रिवेन्सीस आपल्या कडेन मांडलेले आसा ते फुलफील करपाचो प्रयत्न आपूण करतलो आनी तुमी जे कितें सांगलेलें आसा कितें क्वेरीज दिलेले आसा ते आपूण सगळें करतलो म्हणून सांगलेलें आसा आमी तितलेच नेटान ताका सांगलेलें आसा हे लास्ट टायम तुमचे कडेन आयिल्लें आसा हेच्या फुडें येवचें